झाड काल पडिल्ले, सो काल हे रस्त्यार पडले म्हणून लोकांनी आपले तरेन ते कट करून हांगा उडयला, पण ते सारखे ना. अर्दो रस्तो अजून ताजो कवर आसा आणि ह्या ज्या रस्त्याक हांगा स्ट्रीट लायट ना, ह्या स्ट्रीट लायटाच्या एक्सटेन्शनाचे हेंय आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक दिल्लें आसा, इनवर्ट केल्लें आसा. अजून हांगा स्ट्रीट लायटाची वेवस्था ना. सो हांगा जेन्ना लोक एक रातीन सुद्दां जेन्ना येतलो पूण चलत येता काळखां जाता ह्या भरून हांगा अपघात जावं शकता किंवा गाडी सरळ येता आसतना पळयनासतना हांगा एक्सिडेंटूय जावं शकता. आज जेन्ना आमकां पंचायतीक 25,000 जी कितें डेंजरस झाडां आसा आमच्या पंचायती भितर एक वर्स पयलीं पयशे आयिल्ले. प्रत्येक फावटी मिटिंगेक जेन्ना झाडांचो विशय येता तेन्ना फक्त चाय पे चर्चा करतात, अशी चर्चा करतात आनी विशय सोडून दिता. एक्झिक्युशन आज कोणूच करना. कित्याक जेन्ना पयशे येता तेन्ना म्हाका कितले पयशे मेळटले, तुका कितले पयशे मेळटले हेंच हांगा पंचायतीक चलता. आज सरपंच जेन्ना वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी येता त्या स्किमी भितर कशे पयशे आपणे खावपाचे, आपले बायलेच्या नांवार करपाचे, जे गरीब लोकां येतात ते पयशे खावपाचे, बायलेच्या नांवार ग्रूप करपाचे, ते सरपंच आमचे बरें कळटा. पूण जेन्ना अशीं झाडां आपूण गांवचो प्रथम नागरीक, आपली जबाबदारी ह्या वार्डा भितर म्हजेच वार्ड न्ही, ह्या नेत्रावळी पंचायती भितर सगळ्यांत डेंजरस मोस्ट डेंजरस खंयची आसा प्रायोरिटीचे ती झाडां मारपाची. पंचाक रावना आसतना सरपंचाचें काम. ताजे नंतर जरी तर हे 25,000च्या एक 10,000 जर चड पडटा ते आपले बॉल्सांतल्यान जर मोडिल्ले जाल्यार ही सरपंचा वाखाणपाचे. पूण सरपंच तशें जनहिता खातीर कितें काम आसा न्ही तेन्ना बॉल्सांतले मोडना. तो फक्त आपल्याक जेन्ना कितें लुबाडपाक जाता तें काम बरें करता. पूण दुसरी गजाल काल जेन्ना प्रशासन हांगा आयिल्लें, प्रशासनाक हाडिल्लें तेन्ना ह्यो चर्चा तांणी करूं ना. पूण जेन्ना राखी नायक स्वताचे बॉल्सांतले पयशे मोडून लोकांक लायटी घालून उजवाड दिता ती कागाळ मात तांणी केली. पूण स्वताक जेन्ना हें काम आज तांकां लज दिसपाक जाय, हे गांवचे आज तांची जबाबदारी ह्यो आज आमी हांगा कितले म्हणून काम करपाचें. आज हे हांगा ह्याच लायनीक तुमकां हांव दाखयलें, एक स्ट्रेचार 3-4 झाडां पडिल्लीं आसा. लोक येवन सांगता पूण ही झाडां तुमी जर तर मानना जाल्यार आमकां तरी ते एक्झिक्यूट करपा दिया, तेंय दिनात. सो आज हांवें आतां इनिशिएटीव घेतला, हांव म्हजी स्वता लेटर करून हांव डेप्युटी कलेक्टराक धाडटा. कित्याक हांगा ह्या करकेक लोक भुरगीं स्कुलाक वता, येरादारी आसा आनी हे फॉरेस्टेड एरिया आसा, झाडां ठीक आसा हांगा आनी रस्त्या लागत सगळीं झाडां आसा. आनी थोडी तुमी पयलीं जी सुकिल्लीं आसा केन्ना पडत, आतांच कोण गेल्लो ताणें सांगलां की वारो मारता कितें मारता केन्ना झाड कशें पडटलें आनी कशें खांदे मोडटले म्हणून सांगूं शकना म्हणून. सो लोकांक खूब धोको आसा हांगा. आसा सरपंच गांवाक प्रशासन हाडले म्हणटाना आमी फोटो पयले व्हायरल जाल्ले की प्रशासन आयलें की सगळीं कामां करपा खातीर जाल्यार जाता अशें दिसता. ते प्रशासन ते म्हाका दिसता तांचे हे पयल्या ते प्रशासन फक्त गांवचे खातीर येवं नाशिल्लें. ते राखी नायकान ज्यो लायटी घाल्या किंवा कितें केलां, सो राखी नायकाक बुद्ध शिकोवपाक हाडिल्ले. प्रधानमंत्री कृषी सिंचन एक्सपोज जालो न्ही म्हणटा खंयच्यान राखी नायकाचे हे करतले. पूण आज तांकां खबर आसा लोकां मदीं तेच एक्सपोज जाल्ले आसा. दुसरी गजाल BSNL खातीर तांणी BSNL ऑथॉरिटी आयली. BSNL जावन 8-10 दीस म्हणल्यार BSNL लायनी झिरोच. जेन्ना हांवें स्वता ट्वीट केलें ताजे दुसरे दिसाच्यान आज कंटिन्युअस BSNL रेंज चालू आसा. सो आज सरपंच म्हणून तांची जबाबदारी कितें तें तांकांच खबर ना. ते फक्त ती खुर्ची घेवन कशें आपले पावरां भितर आमी पावराक आसा, आमकां कोण विचारपी ना, कशे पयशे चोरपाचे आनी कोण जेन्ना तांचे पॉयंट आवट करता तांकां धमक्यो दिवपाच्यो आनी त्या धमक्यांतल्यान भिवना जाल्यार तांगेली जी कितें भायले पेपरांनी घालून तांकां कुजबूज हाडपाची आनी ती कुजबूज सर्कुलेट करप. आतां सरपंचान नवें धरलां की एक जे कोण बिस्कीट गँग आसा तांकां थोडे बॉल्सां पयशे घालता आनी जे आपले एक्सपोज करता तांचे कुजबूज हाडटा. त्या सरपंचाक आज हांव ऑन रिकॉर्ड सांगूं सोदतां, आमी जे कितें उलयतात किंवा कोणाक आमी कोणाक पर्सनल टार्गेट करना, आमी पेपर आसतनाच उलयता, वाऱ्यावर उलयना. जर तर तुका दिसता राखी नायकाक आसलो, राखी नायका विथ पेपर एक्सपोज कर. ती फालतुगिरी त्यो बिस्कीट गँगा ते यूज करून बॉल्सां पयशे घालून नांव बरय नासतना, गांव बरय नासतना ते फातर मारपाचें काम करनाका. आमी तुजें नांव घेवन उलयतात, सरपंच बुंदावरक म्हणून उलयतात, तशेंच नांव घेवन कापसतात आसल्यार आमकां एक्सपोज कर. घडचें न्हू तुज्यान. कित्याक आमी तुजे भशेन अशें लोकांक जनहिता खातीर लोकांक आमी लुबाडले ना. आमी वयल्यान लोकां खातीर काम करतात. लोकांक आमचे बॉल्सांतले पयशे म्हणून आमी आज लोकांक लायट दिता. आमी आमचे स्वताचे पयशे म्हणून लोकांक रस्ते तयार करून दिल्ले आसा. ते तुज्यान जावपा ना.
10 लाखाचो टेंडराचे 1 लाख सुद्दां यूज करनासतना तुवें रस्तो केला, ते हाजी शेड तुवें आज काबार केल्या, त्या तुका आज विचार कापस्ताद आसा? एक तरी हांवें ताका विचारिल्लें तुका कापस्ताद आसा काय म्हणून, आज म्हणल्यार ताजो आज आवाज येवना SIT फॉर्म करची म्हणून कोण इंजिनियरान. तुवें एक तरी इंजिनियराक परत विचारलें जेन्ना तुका हें करता तेन्ना? राखी नायकाले जेन्ना क्रेमेटोरियम बांदिल्लें आनी तांकां कंप्लिशन लेटर तेन्ना तूं सेक्रेटरी घेवन ते इन्स्पेक्शनाक गेलो वचपाचेंच, पूण जेन्ना तुजी ही कामां खंयची सेक्रेटरी व्हेल्ली तुवें इन्स्पेक्ट करपाक? कंप्लिशन लेटर तुवें केन्ना कशें दिलें? हें आज तुवें जनतेक सांगपा जाय. लोक पळयता तुमकां कितें दिसता? आमकां आज कोण ना पावराक आसा, सगळे पंचाक फिक्स केल्या, कोण लोक कॉन्फिडन्स मोशन हाडपाना, आपूण सकरे उरतलो. तूं राव खुर्चेर, पूण याद दवर की खुर्चेचो वालोर तुवें केन्ना उडयलो. नेत्रावळीच्या लोकांक न्ही सगळे आज टॉक ऑफ द टावन जाला की नेत्रावळीचो इतलो सरपंच जाणे इतली व्हडली कर्मां कांड करून आज तो खुर्चेर आसा आनी बाकीचे पंच ताका घेवन मिरयता. तुमी जाय तें करा, पूण याद दर लोकांचे जनता ही सर्वोपरी हातूं भितर कॉन्स्टिट्युशना भितर जनते मदीं तुमकां वचचेंच पडटलें. आनी त्या वेळार आज पावराक आसा म्हूण जनता उलयना, कोण उलयना, कित्याक प्रत्येकाक आज भंय दाखयल्लो वता. पूण जेन्ना तुमी त्या दांचे वतले त्या वेळार जनता तुमकां वखद दितली. जेन्ना एक जबाबदार नागरीक सरपंच जेन्ना एक इनिशिएटीव घेता की आमगे नवो पंचायत आसा, नवे हॉल आसा, तातूंत भितर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना तें वाडोवपा जाय, तेन्ना आमी एज अ पंच म्हणून जें कितें डेव्हलपमेंटा आमी साथ दिली. आमी तांचे कडेन तांकां हेय केलें, हो कर म्हणलें की हाडच्यो वस्तू. पूण त्यो वस्तू सिलेक्शन करता आसतना हें सरपंचाचें काम आशिल्लें की कशें सिलेक्ट करपाचें. आज जेन्ना ज्यो गोश्टी जर आपल्याक कळना जाल्यार एक तंत्रमय जाका ज्याचे इलेक्ट्रॉनिक्साची खबर आसा किंवा कोणा ताचें नॉलेज ताका यूज करूं जाय. 7 भितर एकटो तरी ताचे त्या नॉलेज तेंय विचारपा जाय. पूण आज हें विचारप गेल्लें वचना. आज आमी शिकिल्लीं आसून सुद्दां आमकां विचारप वचना, पूण हे बोणे आसा न्ही ते आपूण किंग जाता. आज पळया तुमी बरें सावंड सिस्टम हें तें हाडलां, कितें हाडलां म्हाका खबर ना, पूण आतां हें चलच ना. केन्नाच्यान आतां भायल्यान हें हाडून तांकां भाडें दिवन आज थंय चलयतात. सो कित्याक हो आमचो पयसो असो वेस्ट करता म्हूण कांय ना. हेंच हांव सरपंचा विचारतां, तुज्या घरा जर तो ह्यो वस्तू हाडटा आशिल्लो जाल्यार तूं अश्योच दोळ धापून हाडटा आशिल्लो? दिसता. आणि मोडपा आसा आतां हेजे काजू झाड मोडपा आसा, मातशें उरला तें. आमी थंय रावपाक भुरग्यां सुद्दां वयता आसतना येता आसतना हांव सामको केअर घेवची पडटा. सादी बारीक खांदी पडल्यार सुद्दां पुरो न्ही ती सामकी कितली. आतां हो पळय हो पडला न्हू, तेजे एक्चुअली सगळो बँड ह्या सायडीन आसलेलो, वाऱ्यान तो त्या सायडीन वचून तेगेलो तो माड सुद्दां घेवन गेलो तो तेगेलो माड सुद्दां घेवन गेलो. म्हणटरी असो आशिल्लो तो वाऱ्यान त्या सायडीन घुंवला. तसो सेम प्रोसिजर त्या सायडीन जाला. रस्त्याक सगळ्याक आनी ते आतां कितें जालां ह्या पावसाक तर सामकी ती जड जाल्या खांदो, त्या खांद्या लागून गेला आनी हें जावन उमळ जाला. आतां ते फुडें आनी वचपा ना, फुडें सगळें उमळ. हांवें फाटीं सांगलेलें पळय तुका की थंय उदक वचपाक आतां तुका सकयल गेल्यार कळटलें की उदक कितली हेजेन वयता तें. वयलो सगळो जितलें सगळें उदक आसा न्हू तें सगळें सकयल येता. सो झाडां मारपाक जाय ना जाल्यार हेका आनी पर्याय ना. ओके, ही गरज आसा हांगा. हाजे पयलीं जेन्ना तलाट्यान सांगिल्लें आमकां डेंजरस झाडां जेन्ना तांकां आयडेंटिफाय करपाक तेन्ना ही खंय झाडां तांणी ऑलरेडी आयडेंटिफाय केल्लीं. पूण आनी पयशे पंचायतीक दिल्ले फंड, पूण तो फंड युटिलायज जालना. जाल्यार पंचायत करना जाल्यार आमकां स्वता जबाबदारी घेवची पडटली की डेप्युटी कलेक्टरान परमिशन घेवन ते फंड आमकां तरी हांगा मारपाक युटिलायज करचो, ज्या करून आमच्या लोकांची सेफ्टी जातली. कारण आतां जशें तुमकां सांगलां भुरगीं वता ते म्हणटा आमकां वारंवार भंय दिसता. आनी तेंय तांणी सांगलें पळय खंयचे वटेन झाड आसा ताजें ना, वाऱ्यान तें हें ताजें एग्जाम्पल अशें झाड आशिल्लें तें वाऱ्यान हें करून त्या सायडीन म्हणजे खंयचें झाड केन्ना तुजे तकलेर पडत म्हणून हांगा येना, एक खरी गजाल. सो जातलें हें कामां. तुम्ही घाल म्हणून फुडें काज पडली, काज काडली. आतां कितें आमकां वचपा जाय म्हणटकीर आमकां करचें पडटा. तो चुकत ना न्हू ते करचें पडटलें.